Welcome to GOA365 English News Bulletin. I'm Leena and these are the headlines. Chief Minister told the Assembly that mining in the state would start after 5 months if the process goes smoothly and leases sold in blocks so that no new environment clearance is needed for new leaseholder. Vasco roads that were just repaired have begun caving in at several spots. Now blame game begins with local councillors pointing fingers at PWD for substandard works. Konkani is the state's official language, but looking at the state of the Konkani Academy, one would never know. And now for the news in detail. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has given another date to restart mining in the state. The mining in the state would start after 5 months if process goes smoothly. The leases are sold in a blocks, so the environment clearance granted to old leaseholder is transferred to the new leaseholder, so he won't be required to apply for new one, Chief Minister said. Fatorda MLA Vijay Sardesai alleged that the mining cooperation is only on paper and demanded the Chief Minister clarify whether mining could start by February. He also questioned the reasoning behind clubbing 88 mining leases into blocks for auction, saying it would keep Goan players out. The leases will be transferred as per the MMDR Act and the auction will be conducted by SBI CAP. They have already started the auctioning process in the state. 3 leases will be granted per person, leaving lots of scope for Goans, informed Sawant. रिप्लायान अशें म्हणलां मुखेलमंत्र्यान की 3 ते 4 म्हयन्यान ऑक्शन करून कंप्लीट जातलें आनी मायनिंग सुरवात जातलें. स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न असो आहा, एनवायरमेंट क्लियरन्स 3 म्हयन्यान मेळना. मायनिंग फेब्रुवारी 2023 जातलें जायना जाल्यार प्रॉब्लेम ना. एक फायनल डेट मुखेलमंत्र्यान दिवची. एखाद्या कंपनी कडेन 3 लिजां आसा, 3 लिजां एका इसीच्या अंडर येता आसत जाल्यार तोच ब्लॉक आसा आनी तुवें जशें म्हटलें की ते कट कित्याक करून दिना. एट प्रेजेंट म्हणजे फॉर एग्जाम्पल जर म्हणटलो जाल्यार बिचोले धबधब्या हांगासर 3 लिजीस आसा. डेट इज अ सिंगल अंडर अर्लियर इट इज अ डेम्पो मायनिंग, हाज्या अंडर तेंची इसी आसा. सेम इसी आमकां फाल्यां सकाळीं 3 जाणांनी वेगवेगळ्यांनी घेतलेले आमी ट्रान्सफर करूंक शकचे ना. आनी इवन दो आपले एनवायरमेंटल क्लियरन्स ताका अशा डिवायड करून ते दिवपाक शकचे ना आनी हे प्रॅक्टीस ना तशी. म्हणून ही 3 लिजां ही एकत्र रित्या ऑक्शन केली वता. आमचो 3 म्हयन्यान जर प्रोसेस 4 म्हयन्यांनी प्रोसेस जर कंप्लीट जालो जाल्यार एनादर 1 मंथ म्हणजे 5 म्हयन्यांनी म्हणजे एक्चुअली मायनिंग सुरू जावपाक शकता. Sardesai also asked whether new leaseholders would employ old mining employees and provide business opportunities to local truck owners. This opportunity should not fall into the hands of non-Goans, he added. Listen. दुसरोच तर नवो मनीस आयलो. In which way you will force that person to take these people on board? हे आन्सर आमकां मेळना. तें कॉर्पोरेशनान मेळटालें. जेन्ना तूं कॉर्पोरेशन म्हणटालो तातूंत ते सारके फंक्शन्स आसात तेजे ऑफ द कॉर्पोरेशन, ती म्हजे कडेन आहा. पण आतां कॉर्पोरेशन इज नॉट इन द पिक्चर. 100% दे वॉन्ट टू गिव द प्रिफरन्स टू देम ओनली. उरता उरलो प्रिफरन्स इज एन फॉर द जॉब. जे ज्या लिजात जे कोण काम करताले, जे कामगार आशिल्ले, वर्कर आशिल्ले, स्टाफ आशिल्लो, 100% प्रिफरन्स जो आसा पळय न्ही हो तांकांच त्या लीज होल्डरांक दिवपाक जाय, हो सरकाराचो अट्टास आसतलो. Sameep Narvekar for GOA365 from Porvorim. The pathetic conditions of roads all over the state is not a new issue now. The roads from Vasco have started caving in, which could be the sign of danger. Locals are worried as Vasco Sapta is approaching soon. As per local councillors, the pathetic condition of roads is due to the low quality work done by the PWD. This is a road between Vasco's shipyard and the church, hot mixed just a few months ago. The road has begun caving in and the ground beneath the asphalt has turned out to be hollow. रस्त्यांची काणयो तुम्ही ऐकल्यो आसतल्यो. गोंयभर सगळ्याकडे पॉट होल्स पडटा ते तुम्ही ऐकले दा. पण हांगा जे फाटल्यान आहा ते हे रस्ते सिंकींग जावपाची परिस्थिती आहा. पॉट होल्स तर तुम्ही ऐकल्यात, पण सिंकींग जावपाची गजाल वास्कोन खुबशी जावपाक लागल्या. फाटले म्हयनोभर आमी 4-5 फावटी ऐकले की वास्कोचे रस्ते सिंकींग जाता. आणि हे जो सिंकींग जाल्लो रोड हांगा रिपेर चालू आहा, हो गेल्या आठवड्यात रिपेर केला पण परत सिंकींग जाता. अशें म्हणटात की हो रस्तो जो हा हांगा PWDची सिवरेज लायन गेल्ली आनी सिवरेज लायन जी गेल्ली आहा ती माती घातल्या उपरांत ती माती जी खेचता आनी ती खंय तरी माती खेचल्या कारणान हो रस्तो सिंक जाता.
आम्ही PWD इंजिनियराकडे उडयला ते म्हणतात की PWDचे सिवरेज डिपार्टमेंट यांच्यानी हेचेर सारकें काम करूंक नासल्या कारणान हे जाता. पूण हेचो परिणाम हांगा जे वयपी MPAन वयपी हेवी व्हेहिकल्स तशे स्कूल बसीस आनी जे हेवी व्हेहिकल्स आनी तुम्ही पळोवंक शकता जे ट्राफीक हांगा जे फाटल्यान फुडल्यान वयता हांकां हॅम्पर जावपाक लागला, हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस वाडपाक लागले. आनी तशेंच सप्तक वास्कोचो जो गोंयान फेमस आसा तो सप्तक जावपाचो. जर सप्तका पयलीं हे रस्ते जर सारके जावंक ना आनी हांगा जर अशेंच उरले आनी एक्सिडंट जाले जाल्यार खूब लोकांच्या जिवाक धोका आसा. तेन्ना ऑथॉरिटीजां कडेन लोक मागतात की हे रस्ते बेगीनच्या बेगीन सारके करचे आनी चॅक करचे की वेदर आनी पॉट होल्स जावं सिंकींग रोड जावपाचे चान्सीस आसा. Unlike the other pothole-riddled roads in the state, the road here requires a lot of work and even more taxpayer money. Former Marmagao councillor charged that the contractor should be held responsible and that roads would be blocked if not repaired before the soon approaching Vasco Sapta. अशें हांगासर सिवेज लायनीचें काम जालें आनी मागीर टारींग केलें तेंच्यांनी. आतां ते म्हणटा सकयलच्यान उदक येता आनी रोड सिंक जाता. आतां रोड सिंक जाता जाल्यार हांगा शिपयार्ड टू चर्च फूल कसो सिंक जातलो. हितूर म्हाका दिसता दोनूय कॉन्ट्रॅक्टराची मिस्टेक आसा, सिवेज डिपार्टमेंटाची मिस्टेक आसा आनी PWDची मिस्टेक आसा. तुम्ही आता दामोदर सप्तक आसा, आख्खे गोंयचे लोक आमच्या वास्कोन येतात आनी हांगासरल्यान गाडी हाडपाक अर्दे वर लागतात चर्ची कडेन पावपाक. सकाळचे स्कूल स्टार्ट जाता तेन्ना ट्राफीक जाम जाता, दोन्ही गाडी एक्सिडेंटल जाता. म्हाका दिसता दिसाक 4 ते 5 जाण हांगासर पडटा. हितूर कॉन्ट्रॅक्टर रिस्पॉन्सिबल आसा हें करपाक. आनी म्हाका दिसता सप्तका पयलीं सपोज हो रोड जायना जाल्यार आमी खंय तरी हांगा रस्त्यार येतले आनी रस्ता रोको करतले. Local councillors, however, have demanded that action must be taken against the contractor, and if made to redo the road free of cost, the work should be supervised. Basically, म्हाका दिसता PWD department, be it national highway or roads or sewerage department, हे totally fail जाला. This is a brand new road that was done just hardly some months back, couple of or maybe 3 months back I think so. आणि तितून भितर हेजे जे चेंबर्स आहा ते रेज केल्ले आनी तेजे पायपलायनूय चेंज केली, रिप्लेस केलेली. आता हालींच केल्लें काम जर आता परत सिंक जावपाक लागले आनी रस्त्याची क्वॉलिटी तुम्ही पयली, टाराची क्वॉलिटी पयली जाल्यार इतके पॉट होल्स पडला ते. सो हेजे कोणीच म्हाका दिसता कोणीच तेजे दखल घेवंक ना जाल्यार म्हाका दिसता काम करतना इंजिनियर तरी म्हाका दिसता सायटीर केन्ना आसूं नासतलो. इतकी बॅड क्वॉलिटी काम अजून पर्यंत हेज्यान पयलीं केन्नाच पळोवंक ना की केल्लो रस्तो 2 किंवा 3 म्हयन्यांनी वॉश अवे जावन वयता. सो हांव रिक्वेस्ट करता आमचे ऑनरेबल आमदारा कडेन की तेणी हेची दखल घेवची. पहिली थिंग म्हटल्यार हे जे PWDचे इंजिनियर किंवा कॉन्ट्रॅक्टर कोण रिस्पॉन्सिबल आहा तेंचेर पयली स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. सेकंडली जसे ऑनरेबल CM आणि PWD मिनिस्टरान इन द फ्लोर ऑफ द हाऊस त्यांनी स्टेटमेंट केला की हे जे पिड्ड्यार झाले रस्ते आहा ते परत सेम कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान ते परत करून घेतले फ्री ऑफ कॉस्ट. सो ते करता आसतना परत त्याची क्वॉलिटी चेक करची. आता दृश्य दिसता पळय खंय तरी कंजेशन जावपाची परिस्थिती निर्माण जाता. हे वाठार आतां वास्को ह्यो शहरांतलो रोड हांगा समज रस्त्याची समज कंडिशन अशें घेतले जाता जाल्यार हे खंय तरी एका कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय PWD तो जबाबदार धरूंक शकता. कित्याक जर तुमी हेची पावणी करिनासतना जर रोड बांदता, कन्स्ट्रक्शन ऑफ द रोड करता जाल्यार तुमी हेजेर खंय शोध लावपाची गरज आसता की हांगा परत जो रोड सकयल वयता आनी हेजेर खंय तरी एक वणको पडटा तो कित्याक पडटा. तुम्ही इंजिनियर्स आसता तुमचे कडेन, आयज हे काम करतना हेंचो इंजिनियर ना, हे येयल्या JCB आनी काम करता. हेजेर खंय तरी बारीकसाणेन चिंतपाची गरज आहा. आनी रोडाचेर आतां सप्ताकूय दामबाबाचो येवपाचो आहा. खंय तरी ट्राफीक कंजेशन जातली असली जर कामां दिसल्या दवड्याची समज कामां असली जर करीत जाल्यार PWD जाल्यार हांगा कंजेशन निर्माण जाता. GOA365 हिरू महाले वास्कोच्यान. Getting a Konkani Academy edifice was a struggle. But after all this, the Konkani Academy has been allowed to deteriorate and reach this pathetic condition with water pouring in from all sides. Watch our special report on the state of the building. Here are visuals of the Konkani Academy building, which was once considered the fulcrum of the Konkani movement in Goa. Even as parts of the ceiling have caved in, access from the main entrance has been completely blocked. Inside the infamous Dalgad library of the academy, books and files strewn all over the place are rotting in the rainwater. Here's what Arun Sakardhande, the president of the Konkani Academy, has to say.
मी कोंकणी अकादमीची गोवा कोंकणी अकादमीची ती लायब्ररी आहा ती सारकी हे जाल्ली आहा कितें वयले स्लॅब हे दिसता स्लॅब पडटा मागीर लोकांची बुकां हांगा थंय उडयल्ले आहा ते गाळो मारून ते कित्याक लागून ही इमारत जी आमकां दिल्ली लायब्ररी म्हणून वापरपाक ती PWDची इमारत हाणें दिल्ली आमकां सरकारान लायब्ररी म्हणून वापर म्हणून तात्पुरती ती जेन्ना कोंकणी अकादमी सुरू जाल्ली न्ही तेन्ना दिल्ली पूण ते PWD कडेन आसल्या कारणान ताजी आमकां हें करूंक मेळना कितें म्हणटा तें रिपेर्स बी आसा न्ही ते आमकां करूंक मेळना म्हणून मदीं आमी तांकां सांगिल्लें मागिल्लें तांणी करचें बी म्हणून तें उरलें काम सगळें कोविडच्या काळान आनी आतां कितें जालां ती ओल्ड इमारत आसल्या कारणान ताजे वयले कपचे बी आसा न्ही ते पडटा सकयल आनी ती थोडी कमी आसा म्हणजे एक ल्हान आसा इमारत म्हणजे आनिकूय मातशी चड जाय पड एरिया जाय आसली पूण ती कोणें पळोवना पयलीं आनी आमी ते फाटल्यान पळोवन ते थोडे रिपेर करपाचे म्हणून आमी PWDची इमारत आसल्या कारणान आमी हें करूंक शकना मिनिस्टराक कितें हें केल्लें हय आमी सांगिल्लें ते बाबा ही ओल्ड जाल्ली आसा आनी फाटीं ती रिपेर करपाची आमी मागणी केल्ली तेन्ना तांणी रिपेर करुया आनी कितें अशें म्हणलेलें पूण मागीर ते प्रत्यक्षान कांय येवना कित्याक कोवीड काळान वगैरे आसले जाल्यार ते पयशे बी हेल्प करपाचे किंवा पयशे खर्च करपाचे ते कोणें करपाचे किंवा आनी कितें तशें आमकां अनुदान सरकारान दिवंक ना म्हणून ते तशें उरले ती आनी कितें सायडीक वणटी बिणटी कितें वोली बी जाता काय अशें कितें ह्या वणटी म्हणजे चड पावस जर चड पावस जाल्लो जाल्यार मातशी आतां तशें पावस बरोच पडटा न्ही हांगा अशें गळना भितर गळना ना गळना खाली स्लॅब सारकी करपा आनी स्लॅबाचे एक फुडलो भाग जो आसा न्ही फुडलो भितरसून वचपाक प्रवेशद्वाराचे हाजेर ते ताजे कपचे बी पडटा थोडे ताजे आनी ओल्ड बुकां फायली बिली आहा ते हांगा ते कोणशाक बी मारून दवरल्या ते कित्याक ना ते डिस्पोज करपाचे ते दवरलेले आसा ते पयलींच्यो त्यो फायली बी आतां तुमी आतां जर न्यू PWD मिनिस्टर आहा निलेश काब्रालाक कितें तेका हय ताजे कडेन वचून मेळटा आमी आतां मेळटले तुमचे हय हांव CMाक आमी फाल्यां मेळटा ओके सांगपाक CMान ते सांगलां आमकां की जे कितें कोंकणी अकादमीक मदत बी जाय ते आपूण करता म्हणून सांगलां पूण कितें जाता ह्या सद्याच्या तुमी जाणा न्ही पॉलिटिक्सान सगळेच बिजी आनी हातून उरल्या आनी ते कामां मातशी जायना अशें जाता एसेंब्ली चालू आहा हय एसेंब्ली चालू आसा तरी आमी फाल्यां मेळपाचें ठरयलां CMाक म्हणजे शक्य आसा जाल्यार आनी तो मेळटा बी जाल्यार तशें ताजेर ती क्लियरन्स घेवन वतले आमी The surroundings of the academy are in a bad state as well. The bus which was issued to the academy is also in bad condition. Shamchari for GOA365 from Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The issue of bad roads in the state seems to be a never-ending one. Despite years of outcry, the road across Bori Bridge has yet again been riddled with potholes just 2 months after being hot-mixed. Locals, furious over the issue, are demanding that the road be made of concrete. Here's more. The commute over Bori Bridge has become a hazardous one with potholes riddled across the entire bridge. The road, however, was hot-mixed not more than 2 months ago as part of pre-monsoon work. Locals are now questioning as to why the roads here are so short-lived. Listen. PWD मिनिस्टर निलेश बेगीन पुरोन घेवचे हड्डीत पुरयता ते डेली फक्त फातरांनी पुरयता ते फातर पावस येयला परत फातर वयता लोकांक गाडयांत मुसळ पडटा त्या खातीर बेगीन मातशें पुरोन घेवचें तशेंच हेवटेन सामको बोरयेच्यान आख्खें ट्रॅफीक हो हेवी ट्रॅफीक हेवटेच्यान वयता त्या खातीर पुला हालात ती बिगड जाल्ल्या एक तर तुमी तो ताजे फूल स्टार्ट करून हेवटेन ट्रॅफीक जर कमी करचो अशी म्हाजी डॉक्टर प्रमोद सावंतकार मागणी आसा CMान मातशें बेगीन लक्ष घालून ताजें मातशें बेगीन रिपेर करून घेवचें कित्याक फाल्यां सकाळीं हांगा कितें एक्सिडेंट जायत आसता पडत आसता
जरी तर गांवची कोणा कितें जाय जाल्यार मोदी हांगा भानगड जावपाक शकता. जेन्ना भायल्या कोणाक जाता तें कांय कळना, जेन्ना गांवच्या कोणाक कितें जातलें न्ही तेन्ना हांगा भरपूर मोठे प्रॉब्लेम जातलो. भायर येयल्या हांव पयलीं फ्लॅटचे भरपूर पयशे काडून रिपेर केल्लो. हांव एक फावटी मागता जाता तितले बेगीन पूल आसा रिपेर करचो, नाजाल्यार ट्रॅफिक तुमी दुसऱ्या खंयच्यान तरी पुलाचेर डायवर्ट करचो. The bridge was built in 1986 and has since been carrying heavy vehicles across it. The bridge is an arterial part of the area linking Ponda to Margao. However, despite attempts by the government year after year, the road is washed away at the start of monsoons every year. आम्ही असा बोरये पुलाचेर आणि बोरये पुलाक सगळे कडेन पॉटहोल पडलेले आसा. एक आनी दोनूच न्ही, पूल आख्खो पूल जो आसा तो पुलाक सगळ्याक पॉटहोल पडलेले आसा. आणि जो हे पुला वयल्यान जो हेवी लोड वता सगळे ट्राफिक ह्याच पुला वयल्यान वता तेन्ना हे पॉटहोल जाले आसा ते पावसांत कांयच कळना. आज पावस ना पण पावस ना म्हणून पॉटहोल कळटा. लोक हांगा येवन फक्त पॉटहोलाक गाडी आपली घालतात आणि गाडी सारकी उसळना. पूल सारको अशें दिसता की पूल हालता सारको हे पॉटहोलाची गाडी वचून. आणि हेजेर कितले पावट जाले हे रिपेर करीत आसा पुलाक. परत परत हांगा आतांच हेजेर डांबराचेर हे कॉन्क्रीटचो पूल आसा त्या पुलाचेर ह्या पुलाचेर आतां हाडून फातर मांडल्याक रबर मांडला. रबर कितलो पर्यंत सुटेबल आसा हें खबर ना, कित्याक रबर मांडला तो रबर गाडी गेली म्हणटकीर पुसवण भायर पडटा. पयरूच हांगा ह्या पुलाचेर डांबर घातिल्लो, डांबर घालून परत ते पॉटहोल पुरयल्ले. पूण कालच्या पावसान हे परत सगळे पॉटहोल परत ओपन जाल्ले आसा. Krishna Naik for GOA365 from Bori. When traffic gets stuck in most places, people often blame the traffic police. But most of the time, people behave irresponsibly in public places. Watch how the two-wheelers and four-wheelers are parked irresponsibly on the streets of Bicholi. Now, who is responsible for this? तुम्ही पळयतात की हो एक रस्तो म्हणल्यार मार्केटान येवपाचो बिचोलच्या मेन रोड जो बस स्टँडा कडल्यान मेन रोडाकसून मार्केटाक कनेक्ट जाता. थंयसर आतां पळयल्यार सदींच आमी पळयता की दोशी वटेन पार्किंग आसता व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आनी रस्तो रुंद आसा पूण तो रस्तो जो आसा तो सद्या बारीक जाला म्हणजे दोशी वटेन पार्किंग जाल्ल्या कारणान. आनी जे डेली आपल्या घरान मार्केटाक येवपी लोकांक तेजो खुबसो मोठो त्रास जाता. आनी हे पार्किंग जी करता दोशी वटेन तेजेर ट्रॅफिक सेलान कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय अशें थळाव्या लोकांची मागणी आसा. पूण सद्या कोण आपले उलोवपाक अशें तयार ना, म्हणजे सांगूंक तयार ना कॅमेराचेर. त्या खातीर आमी सांगता की तेजेर एक कारवाय जावपाक जाय की शॉपकिपरू आहा तेंच्यांनी आपल्यो ज्यो व्हेकल्स आहा त्यो सारक्यो आपल्या जाग्यार प्लेस करपाक जाय. आनी जे रस्त्यांचेर ट्रॅफिक जाम जाता खूबसो मोठ्या प्रमाणात तेचेर सोल्युशन दिवपाक जाय. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa Sponge and Power Plant Limited held a public hearing over the expansion of the factory at Savarde today. The meeting saw a mixed bag of reactions as some extended their support while others were opposed to the move. Allegations that the expansion had already begun and a lack of consultation with neighboring villages over the environmental impact were some of the key points raised during the meeting. Here's more. आज एक हियरिंग घेतले, पब्लिक हियरिंग आशिल्लें आनी ते गोवा स्पॉन्ज आयर्न पावर प्लांटचो कश्टी सातोड्या विलेजींक आसा आनी ताचो एक्सपान्शन ताजे आनी वाडोवपाचो प्लांट पावर प्लांट वाडोवपा लागून स्पॉन्ज आयर्न प्लांट वाडोवपा लागून ताणें परमिशन मागलें आनी ताजेर पब्लीक हियरिंग आशिल्लें. रवींद्र भवन कुडचडे हाका 200-300 लोकांनी हें केलें आनी अनेकांनी आपल्याले व्ह्यूज मांडले. तातूंत भितर कांय अपोज केलो, कांय सपोर्ट केलो. तातूंत भितर कांय सजेशनां दिलीं की आज प्लांटाची कित्याक गरज आसा, जावन ते प्लांट कित्याक जाय आज गांवा भितर, कितें मायनींग बंद आसा आनी लोकांना एम्प्लॉयमेंट ना,
लोकांक एम्प्लॉयमेंट ना आनी हातूंतल्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटा, ते लेबर लागता, कामगार लागता, हातूंत सावड्डेचे लोकांक सावड्डे पंचायती एरियेच्या लोकांक काम मेळटा अशें म्हणून कोण सगळ्यांनी सपोर्टींग सजेशन दिलें. तशेंच कांयनी सजेशन दिलें की प्लांट कसो आसचो, लोकां खातीर कितें जावचें, लोकांक बेनिफीट कितें जावचें हाजेरूय कांय जाणांनी आपल्यालें सजेशन दिलें. तशेंच कांय जाणां अपोज केलो की फ्लायश येता ती पडटा गांवां भितर येता, कांय कुडचड्या वयले नागरीक आशिल्ले तांच्यांनी बीन कांय आपल्या सजेशन दिलें की तातूंतल्यान अनेक जाणांक दुयेंसां शकता अशें अनेकाचो हें जालें. आनी हो रिपोर्ट जे आज जे एनवायरमेंट जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे अधिकारी डॉक्टर मंतेरो, शामिला मंतेरो आनी ज्योती कुमार जी कलेक्टर आहा ती आशिल्ली आनी ती सांगपाक लागली की जो रिपोर्ट आसा तो आमी एनवायरमेंट सेंटर धाडटले, सेंटर एनवायरमेंट आनी थंयच्यान मागीर तांकां फुडली प्रोसिजर जातलो. आनी फक्त आमी जे हियरींग आहा लोकांक सजेशन आहा ती आमी लोकांनी घेवन ती धाडटले अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. हो प्लांट जावप लोकांचे कांय चड लोकांक म्हणणें अशें की हो प्लांट जावप गरजेचें आसा की तातूंतल्यान कांय तरी एम्प्लॉयमेंट कांय तरी लोकांची जी मायनींग बंद आहात ते खातीर फुडें कांय तरी गांवची उदरगत जातली अशें येता तो काळा भितर कळटलें की हाका दुसरें वळण कितें लागतलें. गोवा पंचायतीचा एक्सपान्शन करता बरी गोष्ट आसा, पूण जेन्ना करता आतां म्हाजे मुखार एकल्यान उलयलें तुमी ऑलरेडी ती सेटअप सगळें केलो आनी आतां हियरींग घेवपा फाटलें कारण कितें? हे असं तितल्याय लोकांनी समज ऑब्जेक्शन हाडल्यार तो बंद पडटलो काय कितें? बंद पडटलो काय कितें? कित्याक लागून आय एम नॉट ऑपोजींग. हांव कित्याक लागून सांगता की तुमी जर सगळीं थंय सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर समज रेडी करता आनी आयज तुमी जर हियरींग घेता मागीर एकूच पयलो क्वेश्चन आसा हे वरांतल्यान सगळ्यांनी समज जर गोवा स्पॉन्ज नाका म्हणल्यार तें जातलें धांवपाना काय कितें? आनी धांवपाचें ना जाल्यार तुमी पयलीं सगळीं इन्फ्रास्ट्रक्चर करून आतां हियरींग घेवपा फाटलें कारण कितें? ओके हांवें कित्याक लागून मुद्दम करून म्हाकाय खबर ना, म्हाका आतां उलयता कोण कोण सांगपाक हे बेश्टे हियरींग घेता म्हणपाक लागलो, तेंच्यांनी ऑलरेडी सगळें केलो म्हणपाक लागली आनी हियरींग कितें एक्चुअली इनफॅक्ट म्हाका खबर ना. आतां तेणी सांगतकीर म्हाका कळ्ळें तो एक पार्ट जालो. हांव मुद्दम करून रावला, सगळ्यांनी सगळीं उलयलें हें करतना तेणी म्हटलें 10 किलोमिटरा वयल्यान. हांव एक हेंचो विचारपाक सोदतां की गोवा स्पॉन्जीचे कडेन आमच्या सातोर्डा विलेजी आसा, सातोर्डा विलेज सोडून तुमी सायडीन कितें पळयलें काय कितें? कोणी पळयला? सातोर्डा विलेज म्हणजे ती सावड्डे पंचायतीक पडटा. सातोर्डा विलेजी पडटा तो येदो व्हडलो प्लांट बांदलो आनी तेका तेंकोन आनी विलेज पडटा. तुमी कोणी विचार केला केन्ना? कोणी सांगा कोणी विचार केला? हांव कित्याक लागून पळय आय एम फ्रँकली टॉकिंग, आय एम नॉट ऑपोजींग, पूण हांव तुमकां कळोवन दिता हांवें एक कंप्लेन केल्ली आनी हो म्हाजे कडेन तुमचे कडेन जाय जाल्यार म्हाजे कडेन सगळे डॉक्युमेंटूय आसा. खूब जाणांनी उलयलें म्हाका खूब बरें दिसलें. हें करता आसतना तुमी काले पंचायती कॉन्फिडन्साक घेतले काय कितें? म्हागेलें घर हार्डली 500 मिटराचेर घर आसा. हांव गोश्टीच्यान सुहास नायक पंटीनी उलयलें आनी ती खरी खबर आसा. हांव कितें म्हणटा तुमी जेन्ना येदो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर करता, तुमी येदो व्हडलो प्लांट बांदता, तुमी फक्त सर्वे नंबर सावड्डे पंचायती पडटा म्हणटा आनी काले पंचायत काडटा, काय करपाना तुमी म्हणटा? हें बरोबर? तुमकां कळपाक जाय एनवायरमेंट जावं पोल्युशन समज जातलें जाल्यार ते आतां तुमी 10 किलोमिटर म्हणलें, अरे म्हागे घरच 500 मिटराचेर आसा, तुमी तेजेर प्रिकॉशन कितें घेतलें काय कितें? Now for the weather. While we've seen enjoying sunny weather today, light showers are expected at a few places later tonight. The low pressure area over the Arabian Sea, which brought heavy rain over the weekend, has eased, so this week should remain drier than the last. Expected lows of 25 degrees Celsius today and highs of 30 degrees Celsius. Although the weather is expected to remain calmer this week, there are chances of short but intense spells of rain. There are no fishermen warnings sent out for today. However, people are warned to avoid coastal areas because of likely high wave formation and slightly rougher sea conditions. Light rain forecast this week. Maximum and minimum temperatures today 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. No fishermen warning sent out by the Met Department. High wave warning issued. Locals should avoid coastal areas. Bureau Report GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on website www.goa365.tv. Take care, stay safe and keep watching GOA365.